There are two protocols when a call comes for an ambulance. The first is ethane and the second mist. Mist is a report which is handed over to the doctor at the hospital along with the patient. Dr. Johnson Fernandez, the resource person, explained this at the first aid course conducted at the Sanjay School on Wednesday. Here is more. The Rotary Clubs of Goa conducted this Lifesaver International First Aid course in association with St. John Ambulance Association at Sanjay School, Porvorim on Wednesday. The program was held in memory of late Rotarian Sadashiv Sirsat. Dr. Johnson gives details of ethane and mist. Listen in. तुका कॉल केलो की ना आमचो इथेन रिपोर्ट म्हण आसता. इथेन रिपोर्ट म्हणल्यार त्या रिपोर्टाचेर आमी मेसेज दितात. एग्जॅक्ट लोकेशन ई टी फॉर टायप ऑफ इन्सिडंट, कितें जाला, मारामारी जाल्या काय एक्सिडंट जाला, कितें म्हणटा तें आमी सांगपाक जाय. एच म्हणल्यार हजार्ड्स प्रेजंट एन्ड पोटेन्शियल. ए म्हणल्यार एक्सेस रूट टू अयप कशें. एन म्हणल्यार नंबर ऑफ कॅज्युअलिटीज, कितल्या लोकांक मार लागला, तांची सिव्हिरिटी कशी आसा. आनी ई म्हणल्यार इमर्जन्सी सर्विसीस प्रेजंट एन्ड रिक्वायर्ड. हो रिपोर्ट दिलो की ना 10 मिनटांनी आमची ॲम्ब्युलन्स जावं फायर ब्रिगेड जावं त्या लुगारार पावपाक जाय. ह्या प्रमाणे आमची ही सगळी मांडावळपणे मांडिल्ली आसता. त्या प्रमाणे भुरग्यांक मास्क दवरिल्ले आसतात. ताका उखलप कसो, ताका व्हरप कसो, ताका हँड ओवर करप कसो, ताचे फर्स्ट एड कशें दिवपाचे, हे आमचे सगळे प्रोटोकॉल आमी ह्या भुरग्यांक शिकयले आसतात. आमचे जे पळय चिल्ड्रन फॉर स्पेशल निड्स पळय आसतात, ते चिल्ड्रन पळय आसा, तांकां कमीचे कमी म्हणल्यार 10% ते 15% भुरग्यांक फिट्स मारता इस्कॉलान बशिल्ले आसतना. ताका करप कितें, टिचरांक एकदां समजना. खेळटा आसतना भुरगो पडटा, ताका मार लागता, ताका ब्लिडींग जाता, ताका कट पडटा, किंवां तांकां आमी कुकरी क्लास जाता, तांकां केन्ना बर्न जातात. मागीर कितें करपाचें ती अडचण ना जावची, तुका थंयच्यातूय तुवें फर्स्ट एड दिवपाक जाय, तो फर्स्ट एड आमी तांकां शिकयतात. आमकां आनी एक एक्रोनीम आसा, तें म्हणल्यार मिस्ट. एम म्हणल्यार मॅकॅनिजम ऑफ इंजुरी. ती गाडी लागली, तो पडलो, ताका मार लागलो, कितें जालें तें सांगपाक जाय. आय म्हणल्यार इंजुरीज, ताजो आड भायर सरिल्लो आसा, कंपाऊंड फ्रॅक्चर जालो आसा, वो हात मोडिल्लो आसा, वो दावो हात मोडिल्लो आसा, दोळो भायर सरिल्लो आसा, दाळी आड आसा ते मोडिल्ले आसा, ते कितें जालें तें आमी सांगपाक जाय. एस म्हणल्यार सायन, ताजो पल्स कितलें आशिल्लो, रेस्पिरेशन कितलें आशिल्लें, टॅम्परेचर कसो आसा, चामडे ताका घाम आयिल्ले आसा, तांबडे जाल्लो आसा, काय तो पेल जाल्लो आसा, तें सांगपाक जाय. आनी लास्ट म्हणल्यार आमी केलां कितें ट्रिटमेंट. विडियो जर्नलिस्ट यशवंत परब फ्रॉम पर्वरी.